आमच्या यांच्यानी आंबे, काजू, पणस नाजाल्यार कितें हे कांडा, चुन्ना, जांबळा येताली। आता कितें जाला हांव न्हू बेगीनूच पावस पडलो एपार सगळो पिड्यार जाला। हाडपी काय म्हणतात ते बसून पावस वचोंक ना आनी सगळ्यात येपारूय पिड्यार जाला पावसान फोगून। कोणाक बाडे येपार करूंकूय गावोंक ना। लुकसाण पळय भरपूर जाला हे लोकांक। कोणाक घरानूय येपार भरूंक गावोंक ना आनी कोणाक विकूंकूय गावोंक ना। राशीचे राशी येपाराचो पिड्यार जाला। सगळ्या येपाराकारांक लुकसाण येयला। मिरसांग रोयताय, भेंड रोयताय, काळंगूं रोयताय, भाजी आनी आमगे सगळे पावसाच्यात रोयतात। मिरसांग बी चोवल्यो, वाळगां, भेंडे सगळे काडून पासून मेळनाय, सुकोवपाकूय मेळना। कितें आमी बीन मानकुराद बी आमी ना गे आता काय सगळे पिड्यार जाले। आनी फणस बीन तेवूय पिड्यार जाले ते म्हाका सांगताली तो। आनी हे अरे बापरे तुमी खंय रावता? कांसावलेंचेर येता बी तुमी शेत बी लायता आसतले। कितें कितें रोयतात तर तुमी? भाजी रोयताय, भेंड रोयताय, काळंगूं रोयताय, अच्छा सगळे उदक भरले। इश्टानो आयज आसा आमी वास्को मार्केटान, कारण ह्या वास्को मार्केटान हो जो मे म्हयनो आसा ह्या मे म्हयन्यान चडशे म्हणजे आमी जी बायलां आसात चडशी की ह्या वेळाक पुरुमेताचो जो पुरुमेत करतात, म्हणजे जी कामां आसा घरा कडेन जी पावसा खातीर, कारण आमी गोंयान पळयता की गोंयान एक 4 म्हयनो कंटिन्युअस पावस पडटात आनी त्या दरम्यान आमकां चडश्यो ज्यो घरगुती ज्यो वस्तू आसा ते आमकां मेळपाक मुश्कील जाता। आनी त्याच खातीर जशे घरान आमी गरम मसालो करता दी खडो मसालो आमी हाडून मागीर त्याच बरोबर गोंयकार म्हणटकूच पोरसान रोयल्ल्यो मिरसांगो त्यो गांवठी मिरसांगो हांगा घेवपाचो एक खंय तरी आमकां संवय आसा। आणि त्याच निमतान म्हणजे ह्या सिजनाक जो मंथ एंडाक ह्या मे म्हयन्याच्या चडसो करून जो पोरसू आसा पोरसांतल्यान मिरसांगो हाडल्या उपरांतच्यान तो सुकोवपाचो आसता। मिरसांगो सुकयले उपरांत ते खंय तरी बाजारान येतात आनी आयज ही परिस्थिती अशी आसा कारण पोरसांतले ज्यो मिरसांग्यो सुकयले उपरांत सुद्दां ते बाजारान हाडपाक मेळोंक ना आनी बाजारान हाडलेल्यो मिरसांगो सुद्दां आयज तांच्या म्हणण्या प्रमाणे ते खंय तरी भातेल्ले आसा आनी ज्या लोकांनी घरा कडेन पयलींच व्हेल्ल्यो आसा जेंका परवडटा तांच्यांनी ती म्हारग सुद्दां असल्या कारणांनी तेंच्यांनी घेतलेले आसा त्यो मिरसांगो जावं बाकीच्यो वस्तू आयज तांकां भातो लागलेलो आसा कारण बरें वत तांकां सुकोवपाक मेळूना। आनी ही परिस्थिती आमची आयज ह्या प्री मॉन्सून म्हणजे पाऊस बेगीन पडल्या कारणान जाल्लो आसा। आणि ही परिस्थिती आयज आमी पळयतात आमचे जे वेंडर्स आसा हांगा जे लोकल मार्केटान पोरसू जेन्ना रोयतात आनी ताज्या उपरांतच्यान खंय तरी ती मार्केटान घेवन येतात आनी लोक ताज्या उपरांतच्यान हे विकते घेतात। आयज परिस्थिती आमी अशी पळयतात की कितलोसोच जो तांचो जो जे माल आसा म्हणजे जशे की फ्रुट्स आसात, फणस आसा, आंबे, मानकुराद आंबे वास्को गोंयकारांक सगळ्यांक खबर आसा मानकुराद आंबे खूब फेमस। त्याच बरोबर बाकीचे हेर जे आंबे जावं मागीर फळां जी आसात म्हणजे जांबळा म्हणा करवंदा म्हणा अशी वेगळी जी फळां आसा अननस खंय तरी येता हे सगळ्यांचो आयज पिड्ड्यार जाल्लो आसा कारण पावस इतलो पडलेलो आसा आनी तो पावस 4 दीस जालो कंटिन्यू आसा आनी त्याच बरोबर तांकां जो त्रास आयज हांगा सहन करचो पडला ते तुमी पळयतले तांच्याय कडल्यान। आनी हे इतलेच न्ही तर गोंयभर आनी तशे बाकीच्या प्लेसींनी सुद्दां आमी आयकलात आनी आमी पळयलात की कितलेशेच कडेन फ्लडिंग जाल्ले आसा, लँडस्लायड जाल्ले आसा, कितलेशेच ट्रेनी कॅन्सल जाल्ले आसा, फ्लायट खंय तरी डायवर्ट जाल्ले आसा आनी हे सगळे जावपाक खरंच खूब त्रास जाल्लो आसा, सगळ्यांक त्रास जाल्लो आसा। आयज आमचे जे जीवन आसा जे खंय तरी विस्कळीत जाल्ले आसा कारण हे दैनंदिन जीवन आसा आमचे जो आमी मेंटली प्रिपेर्ड नासल्या कारणानूय आमी म्हणू शकता कारण हे सगळे त्रास आमकां आयज सहन करचो पडलेलो आसा। हे इतलेच न्ही जी आमची लोकल वेंडर्स जी आसा हांगा
ती वेंडर्स आपल्या ह्या मंथ एंड पर्यंतच्यान जे जे कितें आपले शेतान पिकयतात, जी शेत कामती आसा ती पिकयल्या उपरांतच्यान ही वेंडर्स हांगा घेवन येतात. आयज त्यांचे भरपूर नुकसान जाल्ले आसा आणि हे नुकसान भरपाई तांकां कोण दितलो हो एक प्रश्न आसा. सरकार म्हणटा आमी तुमच्या दारान, पण हो जो त्यांचो एक हे आसा तो आयज ह्या वेंडर्सां कडेन जावं ह्या लोकल्सां कडेन ह्या शेत कामती कडेन पावतलो काय हो एक मोठो प्रश्न आसा. तर आमी पळयल्यार बाकीचे कडेन जे कन्सर्न डिपार्टमेंट जे आसा, ज्या डिपार्टमेंटांच्यान जशें की इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटांच्यांनी खंय तरी कांय जाग्यां कडेन शटडावन करून कामां आपली केल्ली आसात. कांय जाग्याचेर नल्ला ओपन आसात, कांय जाग्याचेर जे नल्ला डिस्टील करून म्हणजे कामां अर्दवट केल्ली आसा ते आमी पळोवपाक शकतात. आणि कांय गटारांनी आमी जेन्ना पावस इतलो पडलो आणि कचरो जो आसा तो इतलो फ्लो जाल्ल्या कारणान कचरो जो आसा तो खंय तरी प्लास्टीक आणि हे बाकीचे सगळे जो डेब्रीज असो हो सगळ्या नल्लांनी जावं गटारांनी पडलेल्या कारणान आणि होच जो गार्बेज आसा तो खंय तरी दर्याक मेळ्ळो आसा आणि हेची दर्याची हानी जाल्ली आसा. एनवायरमेंट आमचे खंय तरी हांगा ताका डिस्टर्ब जाल्ले आसा आणि हे सगळे जे आसा ते आमकां अकाली म्हणजे आकस्मिक पाऊस पडल्या कारणान हे जाल्ले आसा. आणि हे इतलेच न्ही तर त्याच्या बरोबर आमी आयच्या दिसाक आमी पळयता खंय तरी रेड अलर्ट आसा. आणि हो जो आसा तो मे म्हयन्याच्या एंडाक म्हणजे सगळे जाणां मे एंडाक पर्यंतच्यान बाकीची जी कामां आसा, कोण आपली घरां रिपेर करपाक घेता, कोण मेंटेनन्स करतात, जावं बाकीची जी तयारी आसा, स्कुलाची तयारी आसा, हे सगळी ह्या मे म्हयन्याच्या सिजना एंडा पर्यंतच्यान करतात. पण आयज आमचे हे जीवन आमी पळयतात तर ते अशें आसा की अनएक्सपेक्टेड अशें म्हणू शकता. कारण निसर्गानी आपलो जो नेम आसा तो खंयच आमकां चुकोवपाक जायना असो तरेचो आसा. आणि पळयतले आमकां जेंकां हे सगळे फ्रुट्स आमी म्हटले की मागीर ऑर्गेनिक्स भाजयो म्हटल्यो, पण त्याच बरोबर जो पुरुमेत आसा, जो पुरुमेत फक्त गरम मसालो जावं बाकीच्यो मिरसांगो हे ते अशें न्ही, तर त्याच बरोबर आमकां गोंयकारांक जर आमी नुस्तें खायना, नुस्तें जर आमकां मेळना जाल्यार तेका एक खंय तरी ऑप्शन म्हणून आमी सुकें जे नुस्तें आसा, जे ड्राय फिश म्हणटा आमी, त्याचो पुरुमेत खंय तरी करतात. आणि त्यांची म्हणण्या प्रमाणे अशें आसा की त्यांचे हांगा माल सगळो त्यांचो जो आसा जे खारें आसा सुकें नुस्तें जे आसा ते पिड्ड्यार जाल्लेले आसा. आणि हे सगळे खंय तरी ह्या आयच्या हेका आमकां माल पडलेले आसा. आणि हे सगळे जाल्ल्या कारणांनी जेन्ना नवीन नवीन जेन्ना आंबे येतात तो एक दर एक वेगळोच आसता. जेन्ना कमी जेन्ना जातात आणि तेन्ना जो दर खंय तरी सवाय जाता. कांय जाणां पयलींच ह्यो वस्तू खरेदी करनात कारण तांकां परवडना, पण जेन्ना जेन्ना जसो सीजन काबार जावपाक येता तेन्ना तेन्ना थोडे लोक हे घेवपाक पावतात. पण आयची ही जी परिस्थिती अशी आसा की जेन्ना पावसान हे सगळे नुकसान जाल्ल्या कारणान आयज तेंचो दर कितलेशेच पटीन तरी वयर वयतलो हातून मात्तूय दुबाव ना. तर ह्या भितर आमी हेवूय पळयता ते कितलेशेच म्हयने जाले आमकां गोंयान आमचे इतले माड आसून सुद्धा आमकां नाल्लाचो दर आयज पर्यंत आमकां पळोवपाक मेळटा तो म्हणजे 40 ते 50 रुपया एक नाल्ल घेवपाक पडटा. आणि हे सगळे जाता कारण खंय तरी दुर्मीळ असल्या कारणान आयज आमकां आमच्या गोंयकारांकूच खंय तरी खूप मुश्कील जाला. तर पळयतलेच आमकां हेचेर कोण हे घेवपाक शकता. आणि तशेंच आमी पळयतात जो ग्राउंड रिपोर्ट जो आसा आमच्या ह्या गोवा न्यूज नावच्या तरेन आमी तुमकां दाखोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. कारण तेंची जी कागाळ अशी आसा की ह्या कागाळीचो तेंचो कोण तरी दखल घेतलो काय हो तांकां प्रश्न पडलेलो आसा. तर पळयतलेत तुमी गोवा न्यूज नाव. मिरसांग रोयताय, भेंड रोयताय, काळंगूं रोयताय, भाजी. आणि आमगे चौगुल्या पावसाच्यात रोयतात मिरसांग बी चोल्यो, वाळगम भेंडे सगळे काडून पासून मेळ नाही, सुकोवपाकूय मेळ नाही. सगळ्यो आमगे पिकोवन कुसोन गेल्यो पावस पडून. आमच्या एनसांनी आंबे, काजू जावं पणस नाजाल्यार कितें हे कांडां, चुन्नां, जांबळां येतालीं. आतां कितें जालां हांव न्हू बेगीनूच पावस पडलो एपार सगळो पिड्ड्यार जाला. जावं आंब्यांक किडे पडला तेन्ना सगळो एपार पिड्ड्यार जाला. आतां आंबे जावं भाजी नाजाल्यार कितें आसता डोंगरा वयले काजू हे सगळे पिड्ड्यार. आंब्यांक किडे पडले जावं पणसांक हें जाला, तांबडी भाजी रोयली तिवूय पिड्ड्यार जाली. आनी पणसूय हें जाला. काजू जांबळां जाल्यार कशी ताडूं मेळना.
हाडली जाल्यार विकता आसतना पावस पडटा आनी सगळी पिड्यार जावन वयता. काय ना सगळे पिड्यार जाला. हे शिजन न्हू जाल्यार आतां मिरसांगो ना कोणाले कोथमीर कितें लोक बावडो विकतालो ते मिरसांगो लावंक लोक मेळना लोकांक पावसाचेर. सगळे लोकांचे सगळे पिड्यार जावन गेले आनी लोकांक बरोवंकूय मेळोंक ना. लोक आतां येवन येवन मिरसांगो विचारता खंय लायतल्यो घरा कडेन वयतली. सगळी पिड्यार जाला लोकांचे. लोकांक ते आतां काडपाचे असले मिरसांगो वर्सांतले काडला लोकांनी. थोड्यांनी सुकोवंक ना, थोड्यांनी विकूंकूय हाडूंक ना. थोड्यांनी हाडलेले ते लोकांचे पेपर भिजोन गेल्यो आनी कोणाक घरा कडेन येयलेले लोकांचे तेवूय पिड्यार जाला. आतां काडपाकूय मेळना आनी विकूंकूय मेळना. लोकांचे कितें जावपाक कसले लॉस म्हणून कांय खबर ना. थोडो लोक सांगता थोडो लोक सांगना. आमी हाड म्हणटा कितें घरा कडेन पिड्यार जाला. ह्यो आतां अचानकपणे पावस सुरू जालो म्हणजे प्री मान्सून. एक्चुअली पावस जुनान सुरू जाता. हो आतां बेगीनूच मातसो सुरू जालो. त्याच्या खातीर म्हणजे आमचे कितें सुकोवपाचें आसता पावसा पयलीं जी तयारी करपाची आसता ती आमकां तयारी करपाक मेळोंक ना. आनी बरोचसो लोक स्टोर करता सुकोवन बी तसले आपले मिरसांगो म्हणटू नुस्तें सुकें म्हणटू अशें. आनी ती आमकां तयारी करूंक मेळोंक ना. आनी मातशी पावसान सगळ्यांची धानल केल्या. बरीच लोकांची धानल जाली. सगळे मातशे आमच्या थंय मातशे खड्डे बी खडल्या आनी तेच्या कारणान व्हेकल बी वचना. मातसो त्रास जाता व्हेकल व्हरपाक हाडपाक. तेच्या कारणान ते खड्डे बी जे खडलेले आसले ते हे जाले भरले उदकान. आनी तशी बरीचशी लोकांची कामाय बी उरली. आतां अशी बी कितें आमी स्टोर करतली ती तयारी आमकां पावसाच्या खातीर करपाक मेळोंक ना. अचानक प्री मान्सून सुरू जालो तेच्या कारणान. आनी बरीचशी आमची कामां सुद्दां पेंडींग उरल्या पावसा खातीर. आनी बाजारांत सुद्दां नुस्तें अवेलेबल ना. सुकें नुस्तें अवेलेबल ना. म्हणजे तांकां अरेंजमेंट करपाक मेळोंक ना पावसा खातीर अचानकपणे. तशेंच आतां ताजें नुस्तें मेळटा पूण आतां कमी जालां तें. जून म्हयन्यान बी आतां सामकेंच बंद जातलें ताजें नुस्तें. त्या टायमार हो जो बाजार आसा वास्कोचेच मार्केट आमी म्हणटा तशेंच बाकीचे कडेन अशीच परिस्थिती आसा. तर आमी ह्या मार्केटान पळोवपाक शकता की एक मूस सुद्दां आमकां हांगा पळोवपाक मेळचो ना. कारण एका टायमार ह्या म्हयन्यान कितलोसोच लोक जो बाजार करपाक येतालो आनी आयज ही परिस्थिती अशी आसा त्या कारणान तांकां इतलें नुकसाण जालां तें जालांच. त्याच बरोबर लोकांक सुद्दां हांगा बाजार करपाक मेळोंक ना. आनी आपले जे पयलीं जो एक गोंयकारांक संवय आसा तशी जी पुरुमेत करपाचो तो सुद्दां हांगा करपाक मेळना. आयज ही परिस्थिती आमची वास्कोन आसा आनी त्याच बरोबर बाकीच्या सिटींनी सुद्दां आसा. तर पळयात तुमी जसो की आमकां तुमकां दाखोवपाक जाय आशिल्लें गोवा न्यूज नांवच्या तर्फे की जो ग्राउंड रिपोर्ट कितें आसा तो तुमी पळयतलात आमच्या ह्या गोवा न्यूज नांवच्या स्टोरी. सांगा येते वसान बी रोयता आमी ते पासून सुकोवपाक मेळना. पिड्यार जाले आंबेय पिड्यार जाले पणसूय पिड्यार जाले. तेल रोयताय भेंड रोयता तांदूळ सगळं रोयताय आमी. भाजी हाडलो भाजी पिड्यार आनी वसान ते चवड रोयताय पाट रोयन पोट भरताय.